सांगता चेअरपर्सन सांगतात तो आमी कोण तरी मॅथ्यू फ्रॉम वेलनेस सेंटर जाला लोकांनी वेलनेस सेंटरान आमचे वचपाचे एक बरें सुंदरशें वेलनेस सेंटर आहा आमच्या म्युनिसिपल क्वॉर्टर्सा भितर थंयसर घातलेलें आसा वेलनेस सेंटर आनी एक सड्यार घातलेलें आहा पण दोगांय खंय कोणाकूय कितें प्रॉब्लम सिकनेस प्रॉब्लम आसा जाल्यार तो तुमी यूज करचो. इवन हांवें आमच्या कावन्सिलांक सांगला की तुमच्या वार्डांनी तुमी सांगच्या बा एक वेलनेस सेंटर आसा चिकाल्लीमूच अशें वचपाची गरज ना. खंय तरी बारीक जोर येत जाल्यार तुमी हांगा डॉक्टर आमी ऑलरेडी डॉक्टरांनी एक नर्स प्रोवायड केलेली आसा काय सांगलें आमच्या कावन्सिलराक आमी तो मेडिकल अलावन्सीस जे 2022 खंय तरी पेंडींग आसले ते 7,000 आसले ते खंय तरी आमी 9,000 केल्या. आनी जशें तेणी सांगलें टेम्पररी वर्कर्सांक जे आमचे आतां हालींच तांकां स्पेशल स्टेटस आहा ती वी आर द फर्स्ट म्युनिसिपालिटी तांकां खंयच मेळनासलें ते आमी 3,000 केल्या. प्लस आमी तेंचो इन्शुरन्स केला 10 लाखाचो ती खंयसूच ना आनी अरावंड आनी 2 जाणांक ऑलरेडी तेचो कवरूय मेळोवपाक 10 लाख तांकां मेळ्ळे. म्हणजे आमी हे फर्स्ट म्युनिसिपालिटी आहा जितली आमकां जाता तितलो आमी प्रयत्न केला. आमचे जे मेन आसा ते आमचे बॅकबोन म्हणजे आमचे ते कामदार गार्बेज हे करता ते तांकां आमी जितली जाता तितली आमी मदत केलेली आसा. आमचे आयज तांकां 9,000 आनी ते टेम्पररी आहा तांकां 3,000 केलेले आसा. आनी मेन आमचो मुद्दो आसलेलो म्हणल्यार तो आमचो एक वेट वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट जो आमी फर्स्ट टायम आमच्या गोंयान खंयच ना तांकां आमी सड्यार हाडपाचो आमचो हे आसलो तो आमी हांगा डिस्कस केलो आनी ऑलरेडी आमी फायनलायज जाला तो तांकां दिवचो म्हणून तो थोडे ते टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा तांकां आमी लेटर करता तांकां आपयतले बाबा आमचें कितें आनीक कितें आसा तें तुमी तितूनच एड करून तें करपाचें म्हणून तो मेन इश्यू आसलो तो. प्लस सेकंड थिंग आमचे फीश मार्केट जे आमी नवीन बांदलेलें आहा तेचे खंय तरी आमी मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टर ताकाच दिवपाचें कित्याक तुमी पळयता कित्याक ते उदीक बिदीक आसा तितून घाण येता पूण तोय खंय तरी तोय मेंटेनन्स दिवपाचो आनी आमचे सड्या वयर जे आमचे न्यू पयलींचे बांदलेले आसा प्रिमायसीस जी बांदलेली आसा ती आमी कॉन्ट्रॅक्टाक दिवपाची आमी कित्याक मेंटेनन्सा खातीर म्हणजे खंय तरी कोणाक त्रास जावपा येना म्हणून. थर्ड थिंग जे आमचे गोंयकार जी आमची नुस्तें मागीर सकयल बसताली तांकां आमी वयर बसोवपाचें प्रोविजन केलें ती सगळी बसलेली आहा. खंय तरी बाकीचे आमचे जे गाडे आसा जे गाडे इनलिगल खंय आसा तांकां पयलीं खंय तरी तांकां सड्यार नाल्यार दुसऱ्या एरियान दिल्लेले पूण ते येवन सिटीनूच बसतात ते आमी आमच्या मनशाक सांगून आमी चॅक करपाक लागल्या ते बाबा वास्कोनूच आसा काय दुसऱ्या एरियान सिटीन सोडून दुसऱ्या एरिया आहा तांकां थंयसरले काडपाचें कित्याक आमचे जे लोक आमचे वयर बसल्यात तांकां खंय तरी गिरायक जावपाक जाय. आनी आमी तुमकां तुमच्या माध्यमान सांगला बा आमच्या गोंयकारांनी आमच्या वास्कोकारांनी आमच्या मुरगांवकारांनी इतलेंच सांगता बा वचोन तांकां गिरायक घालचें कित्याक वयर चडचें ती जाणटी आसा ती तांकां जायना चडपाक वयर पण तेंच्यांनी प्रयत्न केला तेंचो एकूच भंय आसलो बा आमकां गिरायक जावचें ना म्हणून पूण लोकांनी आमच्या खंय तरी एक हें घेवचें आनी ते तरी खंय तरी वयर चडोवन तांकां गिरायक दिवचें इतलेंच चड आमी हेतून हें घेवंक ना. कावन्सील मिटींग आसली तेन्ना आमी सीपीके सांगलें की चार्टर्ड ऑफ डिमांड्स आसले जे आमचे परमनंट एम्प्लॉय आसा तांकां 7,000 9,000 केल्ले आसा जे मेडिकल अलावन्स. सो हांव कितें म्हणटा म्हाजें मत आसलें कितें आमचे बीन थोडे भाव आसा जे वर्कर्स आसा गार्बेजीन काम करता पळय तांकां टेम्पररी स्टेटस दिला गव्हर्मेंटान. हांव धन्यवाद म्हणटा कितें आमचो जो चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत तशेंच आमचे मॉविन गुदिन आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर वास्कोचे MLA आसा दाजी सालकर तशेंच संकल्प आसा भागवजी तेंच्यांनी सगळे प्रयत्न करून हांकां टेम्पररी स्टेटस दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान. सो हेंचे मेडिकल अलावन्स जे आसा पळय ते जे 7,000 9,000 केला पळय ते तेंचे बीन वाडोवपाचे अशें हांवें अशें प्रपोजल मांडलें कावन्सिलान सांगलां की तांकां 3,000 वाडोवन दिता म्हणून पण ताका 3,000 पुरो जावचो ना. सो तेंच्यांनी आनीकूय तेजेर हें करपाचें आनी भर दिवपाचें आनी चड वाडोवपा जाय. सेकेंड थिंग तेंचे जे युनिफॉर्म अलावन्सीस आसा कितें गार्बेज अलावन्स आसा मागीर ताका ट्युशन फीस आसा जे परमनंट तांकां वर्करांक मेळटा ते बीन तांकां दिवचे अशें म्हणून हांवें हें केल्लें डिमांड केल्लो. सो चेअरपर्सन साहेबान आमकां आमचो गिरीश बोरकर आसा बरो डायनामीक चेअरपर्सन आसा तिणें सांगलां की आनी आमचो चीफ ऑफिसर आसा सिद्धिविनायक नायक तेंच्यांनी सांगलां की इम्प्लिमेंटेशन करतले पूण तेच्या पयलीं डिस्कशन करया आनी नंतर तो प्रपोजल आसा पळय तो आमी फॉरवर्ड करून मागीर एक कितें इम्प्लिमेंटेशन करया म्हणून. सो हांव ताका लागून ताका देव बरें करूं म्हणटा. सो जे परमनंट एम्प्लॉय आसा तशेंच आमकां जे टेम्पररी स्टेटस दिला एम्प्लॉय आसा टेम्पररी ते सुद्दां आमचे भावूच आसा आनी आमी जर कावन्सिलान बरें केलें जाल्यार कावन्सिल तांकां बरें मेळटलें. सो आमचे लास्ट मिटींग अशी म्हणना पूण हे आमचे लास्ट टेन्यूअर आसा कावन्सिलाचो. सो जर आमी जर बरें केल्यार तांकां बरें मेळटलें अशी म्हाजी अपेक्षा आसली.